फ्रेंड कशें आहाय तुम सगळे असोच मत तुम बरी आहाय हांवूय बरें आहा आनी हांव मडगांव बाजारां सामको रस्त्याचेर रावन मुगे ब्लॉग स्टार्ट करताचे आनी हांव मुगे एक फ्रेंडा बराबर भायर वयता मुगे एक हिंदू फ्रेंड्स तेजे बरा वयता आनी ते जाणाय तुमी न्हू सो हांव तेजे बराबर भायर वयता एक कडेन आनी येतली रोखडी सोमतें भायर वचपाचें थिंगा जेयतली आनी मागीर येताय हे देंब्राच्या ह्या घराचे मडगांव बाजाराचो हे कोण आहा जाल्यार ह्या बाजारान ओके जायत म्हणटा जायतो लोक आहा म्हणून खूंय आहा तो दाखोयाय म्हाका हे सारकें 1 o'clock एक्झॅक्टली 1 o'clock मडगांव ताय नाही शॉपार सावन टायर्ड जाला जीव सारको आमगे एक फ्रेंडा बराबर मातशें भायर गेल्लें म्हणल्यार रोखडें येयलें घरा भितर पत्ती येयलें आमी दोगांय आनी कोण मुको तें काल लिपस्टिके जाल्लें न्हू सो हांवें सांगलोलें ते शेड नंबर पूण हांवें केसो शेड कलर्स आहा तो सांगना 230 वयतो ही लायलो आहा ती वायन कलर ओके आनी तो 120 आहा ती पिंक मोहा इतो ही हांव आतां सकाळल्यान गेल्लें तुमी जाणाय न्हू सकाळीं हांव कितल्यान 10-11 कितें गेलां तेदोन लायल्ली जेयलां खायलां च्या पिलां सगलें ओके आजून खायता हांव म्हळ्यार चोय गेल ना आनी दुसरें म्हणल्यार कालचो व्हिडिओ चोय मसाल्या हांवें गायलोलें शॉप ओपन जालें म्हणून ते म्हज्या फ्रेंडा गेले रेशमाले थँक्यू सो मच स्पेशली तुमी खूंय सान पयस सान येवन ताका मेळ्ळी आनी ताणें कार्ड बीन दिलें तुमकां कराय ताका ऑर्डर कराय ओके आनी स्पेशली म्हाका लोगून मेळ्ळें हांव थिंगा गेलो आसतना थँक्यू सो मच एंड लव यू ऑल ओके आतां रोजिता दाखयता कितें कोत्तें ओके किचना आहा आयदन दीत जातोलें आनी हांव नोको कितें करपा तें हांवें आतां येयलें तें पयलीं मुगेली मँगो चटणी शिजोवन दवरल्या सो रेडी करून गेलें ती चटणी शिजोवन दवरल्या ती जातो आतां मँगो चटणी दवरल्या हें शिजोवन चड न्हू दी खाली 4 मँगोची आनी हें थंय रोजिता हिंगा आयदन दिता तें जाप करता वो ना तें म्हाका खबर ना कळ्ळें न्हू तेका तें डिमांड म्हणटा तो घेता तेका कितें एक सांगिल्लें जाल्यार डिमांड घेता कळ्ळें तें डिमांडाचें चलता आजकाल मातशें तेगेलें तेका कितें सांगिल्लें न्हू तोंड काळी करप मुगो तेणें आनी तें डिमांडाचें चलता कित्याक दाखय तूं तोंड दाखयना तेजेर कोट मुगो तूं तोंड तेंका दाखोवपा लागून तयार जायना तेण कितें हाच्या पर तयार जात मुगो तूं म्हाका एक हें आहा म्हाका कोणें तोंड काळी केलें न्हू म्हाका सांग ठोरे नोको खुंयसान म्हाका राग मारता तोंड काळी करून रावल्या कितें आहा तें उलोवपा जाय आनी काबार करूं जाय तोंड काळी कोन्न मनाक कुसोवन रावूं जायना सारकें न्हू सेकेंड थींग आमी काम कोन्न येताय सगळें हांव येयलें म्हणटरी कोता हालीं तें आयदन धुयता सान माता पूण तोंड काळी कोन्नाका म्हजें हितू टेंशन आहाय तें हांव जाणा तें दुसऱ्या सांगून फायदो ना दुसऱ्या कितल्या लोगून सांगल्यार दुसऱ्या तें सजमो शकना आमगे दूख आमी काडूं जाय सारकें न्ही म्हाका तोंड काळी कोतरी मुगो मुगे तकली पिड्यार जाता हांव तेका कांय मोडप ना कितें ना येयलें आनी तोंड काळी कोन्न आहा म्हाका न्हू घरान जेवण लागून ना जाल्यार कोता येता पूण मुगो म्हाका तोंड काळें केलो मुको जायना चोच्या हेका हांव कितें उणी कोन्न तेका हांवें काल सांगलें कळ्ळें न्हू मुगे तोंड काळें कोर कितें हांव तो मोबायल फोडटो म्हण चोय हांवें कितको फोडटो चोय कळ्ळें मुगे सारको पासेंस आहा जेस्सलें तेणें पिड्यार केलां सारकें घरांक एक उतर म्हणून आसतना सारकें तकली सा हाता तेका एक मायक लाय म्हळ्यार कितको टायम काडटा चोयाय तुमी चोयाय कळ्ळें न्हू हेका लागून मुगो म्हाका चाळवता मुगे कितें काम फास्ट करपाचें कुशीक सरपाचें सुसेगाद बस मुगो तूं काम कर कितें आहा तें कर जें आहा नांव जें आतां तें जेवपा लागून तें 1-2 कोतोलें कळ्ळें न्हू टायम काडपा तें हेस्सलें म्हातारेपण कोता पासेंस पिड्यार कोता सामकें म्हजें हाय माय यूट्यूब फॅमिली केशी आहाय तुम सगळीं आहाय मुगो बरी ह्या पावसांक बरी थंडाय बी जाल्या न्हू हांव एकदम बरें आहा फीट एंड फायन आनी मॅडम बी आहा आनी तुमी जाणाय न्ही बरी थंडाय बी पडटा जाल्या गरमी गेली पूण मातशें पावस थांबोर रेनकोट घालून राव सांग गरमी सारकें बुडटाय गरमी जाता रोव बातूय आनी रात धुयलो तो काय ना तो खंय घालपाचो गो शेजरांगेर
गिरायक आज म्हजी व्हडली बॉम्ब आनी गोंदात पडले म्हगेली मिस्टेक हांव म्हगे तोंड काडलें म्हगे तिश्कून तोंड हांव कित्याक काडकोतोलें म्हगे मॅडम म्हाका सगळें दिता तुमी जाणाय तुमकां हांवें जो सांगिला आगे स्टोरी म्हगे युट्यूबार म्हगे ती दाडी गेली सगळे मांव आहाय ती म्हाका त्रास कोताय सारकी दुखताय ते म्हाका दूख जाय हांव कितें करूं ओगेन रावत मागीर ती मागीर बेजार जाता हांव तोंड काळें कर म्हणून तशें बोवाळ मारतलें हांव दुखोत म्हणून एक फावट म्हणाय दुखोता काल मागीर म्हणलें कितें गे मॅडम धाड म्हणून सांगलें काल तुमकां सांगलें व्हिडियोक मागीर ती बेजार जाता हांसोत रावत हे लोक म्हणून मेंटल म्हणून हांव अशें म्हणटाय लोक आमकां सायको मेंटल म्हणून म्हाका म्हणटाय तेका लागून हांव हांसना म्हूण ती म्हाका म्हणटा तूं तोंड काळें कोना मुगे हेनी कपाळ आख्खो धुयतालें शिताक आदून दापोल म्हूण तेन्ना ती येयल्या व्हिडियो घेवन आनी मागीर रोजी जाप कोत्ता चोय तुमकां आयदन दिता म्हूण सांगलां मागीर हांवें तुमकां हाय म्हळ्ळें युट्यूबार हांवें स्मायल दिना तें मातशें मुगे मिस्टेक जाली हांव तुमकां सदां स्मायल दिता न्हू तीच तोरी हांव तोंड काळें कोन्ना हांव सदां व्हिडियो हांसोत तुमी चोयलें न्ही मुगे बत्तीस जावन दाखयता आज मुगे 2-3 दिसांक धाड काडली सांगलें धाड दुखोत वखद दिलो तेणी म्हाका कितें दिलें मागीर आतां पोत्तून हे मांव आहाय ते म्हाका सामकें दुखताय हांव हायना तें दिनाय ते मेळनाय ना ना दीस भर थिंगा वाव खाता ना. राती येता भुरग्यां भाशेन कोता ते भाशेन केलें म्हणटकीर लोकांक म्हजी तकली पिड्यार जावपा ना ना तालुकान त्या काश्या काळांनी म्हजी उडयला सोमते लासोल मुगेलें उलोवप हांवें सोमते शॉर्ट काडले आनी थोडे उदक घायलें सारकी सोंसूं जायना अशी ते राग तो हांवें तोंड काळें केलो म्हूण ते म्हाका काल मोटरसायकल सांगलोलें आपल्या तकली पिड्यार करनाका म्हूण गिरायक बी कांय ना आपूण आपसेट आहा म्हूण हांव कितें करपाचें पावसा तुमी जाणाय पावस पडल्यार लोक येयना पावस ना आमगे कोण सबस्क्रायबर बी आसले येताय वेळ वचपा जाल्यार आमकां हांशी येताय गिरायक जाताय आयज आनी कोण येयलीं ते म्हाका काल सांगलोलें मोटरसायकल घे आपल्या तकली पिड्यार करनाका आपूण मोबायल फोन उडयता म्हूण काल आमी घाले तेन्ना सांजचें शॉप बंद कोन्न तितू मिस्टेक हांव ओग्यान रावलें गो हांशिना बी कांय ना ती म्हणटा हांव तोंड काळें करता हांव कित्याक म्हूण कोरता तोंड काळें म्हाका तेश कोन्न कांय ना प्रॉब्लेम 10 दीस जाले आजून ती लांब पेटयली ना ती जेन्ना आपलें एक काम पुरी जातरी पेटयता वयता लांब आजून सायबीण बाडी लांब ठरना सायबीण काम करपा आहा तें आनी सायबीण मागीर जिरून कोता म्हाका विश्वास आहा घरांतल्यान सायबीण मागीर ती सोडना कित्याक तेगे दील बरवोसो बावट फेस सगळें सायबीणीची आनी देवाची आहा हांवें आयज म्हजे पांयाचेर कुराड मारल्या आयज कितें ब्रेस्तार दिसा हांवें म्हजे पांयाचेर कुराड मारल्या जायन मारल्या घरांत बील जाणून कितू येयलें 6000 आमी दीस पळोवन कांय घरां आसनाय म्हजी हाडल्यार ती उठोन रोखडी शॉपाची येता हांव नको कितू इतू बील आमकां 6000 आनी प्लस शॉपाक कितू येयलें गो 4000 प्लस शॉपाक हांव इतू बील कित्याक खुंयची टॅक्स काडटाय खुंयची कितें कोताय म्हूण इतू बील आमकां येवपा शेकना हांव ती हितू मोटें टेंशन आसा पळय हांव मुगे तोंड चोयन ती टेंशना पडली हांव नको हांव ओग्यान रावलें हांवें कांय म्हणना तिका म्हाका सांगलो तेणी मोबायल फोटा म्हूण एक दीस तुगेलो आनी आयज शुअर फोटो फर्स्ट एंड लास्ट फायनल अशें दवरला न्ही चोयताय चोय आतां बी एअर पार्ट्स बी कांय ना गो बेश्टो फ्लॅट न्ही मोबायल चोय कांय ना तेका भितर बेश्टे प्लेट एशे धाडायले तेणी बरो ऑंटीची आनी आख्खो ओपन हें कितें खबर हें कितें लांबो तें तुजो कोण मुगे सॅमसंगाक कोता तेणी येदो आयफोन फोडलो येदो धाकटे येता ते व्हडले नोकियाचे तेणी मान फोडलो तो कोणाचेर आनी सोमतो मागीर थिंग शोरूमा व्होरोन दिलो मागीर खबर ना खुंयच्यान म्हाका केसो धोयो दिलोलो ते आमी थिंग ते मार्केटान आसतना तो बी तेणी फोडलो दोतोरे मान आनी मागीर आनी दुसरो केसो यूज कोता हांव मागीर तो जायन मागीर मुगे म्हाका हांव अशेंच म्हणून असो हो हाडलोलो सॅमसंग तो म्हाका ऑपरेशन करून घरा हाडलो ते दिसा घेवन येयलोली कितें हाडूं तुका सरप्रायज आनी सोंपो तेन्ना दिल्लो पूण बरो चललो तो आं कांय जावना तेका बरो आहा तो बरो येयलो सॅमसंग हुस्को मॉडल गो तो खबर ना
म्हजे पांयशी हांवें कुराड मारली माय युट्यूब फॅमिली. तेगे न्हू सांगूं जायना ते तोंड काळे केल्यार ते कोंता येना चाळोत त्यो हुशार रावपाचें कितें आहा ते भाशेन रावन कळ्ळें तुमकां न्हू. आनी एक बसून आसलो आमगे तोंड काळें सारता ती सारकी तेगेर म्हाका सांगता तोंड कित्याक काळें केलां कित्याक काय म्हूण अशें करून म्हणटाली. ते अशें करून हॅप्पी जाय हॅप्पी गो लाकी रावपा कितल्यार टेंशन आसलें देवा दाखोवप देवा सांगपाचें उज्यांनी मागीर वाट ओपन जात ना अशें करून. मॅडम आय एम सॉरी तुका हांवें डिस्टर्ब केली. तूं अपसेट आहलोली तुगे बिजनसा हितून अप एंड डावन जाता हीच तूं जाणा. आमी क्रिसमस टायमार एक आमकां ग्रास करूंक मेळटा. आतां ते पावसाचे दीस केसो येयले म्हूण खबर ना. केली म्हाका आनी आतां मोबायल मेळपाना बेगीन तुगे मोबायल ते जाय तेगे ते एडीट करपाचे आनी तेगे ते आसताय म्हाका आनी आतां ना खबर ना. आतां आनी म्हाका खबर ना मोबायल खुंयचे तेंपार खुंयचे मेळटा तो आतां काय तेगे ते जाय. हे दीस ना पाडे येयले सारकी बॅड येयले सारकी मुजे म्हाका चोयता आनी रोलो तेका लागून अशें जालें सगळें. तेगे दीस ना पाडे येयले सारके ती अपसेट कोण पिस्सांय भोंवपाचो ती आपल्याक कंट्रोल करता सारकी जेजू को सायबिणीको मागोन रितीर बीन चोयता. म्हाका आनी आतां मोबायल ना जस्ट हाय हालो तेगेले फोन आनी कोणाय फोन नाय म्हाका तेगेलेच ती म्हाका घरा आहल्या फोन कोता ती म्हाका कोणाय फोन बीन येयलो आनी कोण कॅमरा चोयलें अशें कोण उलयता बीन अशें करून हांव ती चाळवता ती सुण्या दुरी घालता तेश कोन सुण्या दुरी आतां घायनाय तेश कोन दुरी घालता ती. आनी एक दीस मुगो एक कस्टमर भाशेन येयलो गो तो मुगो नंबर मागतालो तेणेन कॅमराचेर चोयलो तो काणकोणचो हुंयच तेशीचो. हांव वयता आतां शॉपार क्रॉस पासूं जायना काणकोण थंय थिंग कामां आसता तो आतां तेजी खबर ना पत्ता न्हू ते फोन नंबर मागलो म्हणटकीर एसो तेणेन केलें नाकान चेकू आतां तेजी खबर ना खूंय आहा म्हूण कोणा खबर. आतां म्हाका तेगे चिंतलो काम शांती पावल्या प्रमाणे ह्या दिसान तुमी जाणाय न्हू केसो दीस येयले ते चिंतलो पळय मागीर म्हाका चोयता आयफोन 16 येता आयफोन तो न्यू येयलो तो आनी येयलो तो आतां केसो तो चोयता हांव केसो येता तो म्हाका मागीर येयना पयलीं तेगे काम जावपा जाय शांती पावल्या जाय तेगे कामां. इतल्यान हे विडियो एंड घेताय आनी विडियो एंड घेता आमकां कितें म्हणटा जाल्यार वायट नाकाय मोगान व्हराय आनी आमकां जाता तितू शेअर कोराय सब्सक्रायब तें हायप कोराय ओके ते सब्सक्रायबरचें बटन माराय जेजून वेलांक साहेब बेसांव बरो आनी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हाका धाकटे ल्हान भुरग्यां पासून आयज आनी एकलो येयलो हांवें काडलो तेगेले येवंकू ना तो येयलो म्हाका योगी सांग जाप इस्कॉटलँड हूंय जाप करपाक नानी घेवन आपल्यागे नानी आनी दोगांय येयल्लीं तेका थँक्यू बाबा गॉड ब्लेस यू म्हाका येवन चोवपा येयलो हायश्या पूण तुगे विडियो चोयता म्हाका थिंगां बोवाळ मारपा लागलो शॉपाको मुखार सावन सो तुमकां सगळ्या काळजाच्या कोळ्यान थँक्यू म्हणटा हाश्या रोजी रिया म्हूण येताय आमकां कितें आमकां चोयताय तुमी चोयताय एटलिस्ट इंट्रस्ट दाखयताय तुमी आमकां बरे भशेन सर्व कोताय म्हाका तेंच तुमगे लायक जाता थँक्यू सो मच काळजाच्या खोलायतल्यान आनी सगळे आमगे विडियो चोयता तेंकाय बी हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हे जेजून आनी वेलांकर साहेब मागीर तुमी बेसांव बरो बरी भलायकी दिवं राखूं आनी सांबाळूं आनी तुमगे चिंतलो काम शांती सगळी शांती पावल्या जी गोंयान गोंया भायर आहाय ती. सो आय मिस यू माय युट्यूब फॅमिली you are very precious to us. You are very precious to us and please do not forget to subscribe our channel. मुझे काम करे मुझे एक उपकार करे तो मुझे वीडियो नी मैडम डेली वीडियो गाता रील गाता कितें तरी गाताच कंटिन्यू है आमगेले तुम चोयत राव मागीर डबल टिबल चोपर हांव पासून चोयतालें मुगेलें डबल टिबल इथे व्यू वाडपा तुमी ते चोयन व्यू वाडत जाल्यार म्हाका एक मोबायल मेळटलो शुअर हे सगळें तुमच्या हाती आसा तुमी म्हाका सपोर्ट कराय तुमगे मोगाचें रोजी तुमी आतां एनी रोजी रोजी करीत आतां म्हाका सपोर्ट दियाय मुगे चोयत राव विडियो लोकांक सांगाय तुमगे फ्रेंडां बीन आनी व्यू वाडटी मागीर आमकां कितें जातलें मॅडम मागीर म्हाका मोबायल घेतली अशें करून कळ्ळें न्हू. सो तुमकां हांव एक मुगे हें सांगता कितें कमेंट मेळ्ळो मातशें कोराय मातशें आनी एडवायस करता तुमकां हांव मातशें जाता तितू आमकां सबस्क्रायब कोराय हायप एक न्यू वर्ड जाय हायप ती प्रेस कराय बटनाचेर तुमी वॉट्सॅपार बी शेअर कराय.
या आम्ही नाचताना वेगेत असताना मने सापडना तोड्या तुझ्या दिसता हा फुडा एकूट असताना बुनियादी मोगोर तolo आमचो सासना सासना पेटेली नकेत्रा दुऱ्यांचा इथे मोर उचांबूल खाडीस